हाय गाईज, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. आयज पब्लीक हॉलिडे एंड म्हजो काय प्लॅन ना अजून तरी. सो हांवें आयज ऑर्डर्स कंप्लीट करपाची चिंतला एंड तुमकां बीन दाखयतले की एक दिसान हांव कितले कंप्लीट करपाक शकता ते. सो आतां हांव ही EV लाय करपाक बसलेलें आनी तेन्नाच म्हाका याद जाली की व्हिडिओ शूट करया म्हणून. सो हें कंपनी कंप्लीट करता एंड तुमकां दाखयता. इट्स 1 o'clock रायट नाव एंड हांवें हे 5 कार्ड हँगर केल्या ह्या ब्लू शेडीन. हो व्हाईट कलर पार्ट आसा न्ही ते हांवें पयलीं करून दवरलेलें. बाकीचे हो ब्लू कलर पार्ट हांवें आतां केला, सो बेगीन जालें. हे 5 केल्या ह्या शेडीन आनी हो एक केला ह्या ब्लू शेडीन. बरें दिसता ते. आतां हांव जेवतलें एंड मागीर तुमकां दाखयता फुडें आनी कितें करता तें. आनी हो काल राती केला बुके जो म्हाका आयज दिवपाक जाय. आतां न्ही म्हाका हार करपाक जाय. सो अशें न्ही हे स्ट्रिंग्स कशे करून दवरल्या ते अशे रोल करपाचे. रोल करून न्ही असो गुलाब जातलो आनी तेजे पोना हांवें हे थोडे केल्या, थोडे आनी करपाक जाय. ते करतकीर मागीर ग्लू गनान हांव हे अशें चिकटयतलें एंड हेजो मागीर हार गुंथून मागीर तुमकां दाखयता. हांवें न्ही हे आतां रोजीस प्रिपेर करून दवरल्या जे म्हाका गुंथपाक जाय. आतां न्ही हांव दोर घेवन हो गुलाब नॉर्मली जशे हार गुंथता तशें गुंथतलें. आनी हांव सद्या न्ही इतलें बरें दिसना बिकॉज हांवें मेकअप बीन कांय करूंक ना आनी हांव नॉर्मली घरा कडेन अशेंच आसता. आनी म्हाका तुमकां अनफिल्टर्ड दाखोवपाक जाय जशें हांव आसता तशेंच. सो काय प्रिटेंड करपाचें ना, हांव तुमकां आसा तशेंच दाखयता. ओके, आतां गुलाब गुंथला न्ही तितून मदीं हांव हे पर्ल्स घालतलें मातसो बरो दिसपाक लागून. आतां हांवें हो रेडी केला. इफ तुमकां बरें दिसलो जाल्यार म्हाका कमेंट सेक्शनान सांगात. आतां इतलेंच करता म्हटलें म्हाका आतां 5 जालीं आनी थोड्यो किचेन्स करपाक जाय. कांय आयडिया ना अशी, सो हांव पिंट्रस्टाचेर सोदतलें कितें मेळटा जाल्यार आनी केल्यो जाल्यार तुमकां दाखयता हांव मागीर. आतां आमी न्ही जें सामान केल्लें आसा न्हू तें पॅकिंग करपाक बसले. ही पळय अशी पॅकिंग करतात. मुंबय म्हाका हेल्प करता. 2 मिनटां. हांवें आयज ज्यो किचेन्स केल्या न्ही त्यो तुमकां दाखयता हांव. दीस इज कॅक्टस, ही आत्तां केल्या हांवें. दीस इज पम्पकीन. दीस इज व्हेल आनी हे फिश. हेका न्ही आनी कितें एड करून हांव एक किचेन करतलें. दीस इज कप. म्हाका एक जस्ट पिंट्रस्टाचेर बरें दिसलें सो हांवें केली. हनी सेंटाक्लॉज हांवें काल केल्लो, सो आयज बेश्टो दाखयता हांव तुमकां. एंड दीस इज चिकन. असलें आनी करपाक जाय म्हाका. हनी बटरफ्लाय हांवें बेश्टो केल्लो युट्यूबाचेर पळोवन. आतां म्हाका हेका कितें करपाक जाय लावपाक लागून. आतां हांव न्हीद पावयता बिकॉज म्हजी फाट आनी नेक खूबच पेन जावपाक लागला बिकॉज दीसभर हांव प्रोजेक्ट करीत आशिल्लें म्हणून. सो सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग. बाय बाय, गुड नायट. डू लायक, कमेंट एंड सबस्क्रायब. बाय.